थँक यू जीसस. देवान मनशाक जे गरज आसले पळय ते रोजपाक कितले दीस घेतले? प्रेज गॉड. सो देवान कितले दीस काम केले? 100 दीस काम केले. ओके. आणि जेन्ना तेणें 100 दीस काम केले, जे कितें देवान रोचले ते बरे दिसले? बरे दिसले देवाक? प्रेज गॉड. 100 दीस काम केले आनी दिसाची गरज आसा? कितें जाय? प्रेज गॉड. देवान 100 दीस काम केले म्हणजे 7व्या दिसाची गरज आसली? प्रेज गॉड. जे कितें करूंक जाय आसलें पळय 100 दीस उजार केले आनी केले. ओके. आनी 7व्या दिसाची गरज आसली? 7व्या दिसाची गरज नासली. तरी देवान 7वो दीस रोचलो? होय. आनी 7वो दीस रोचलो तो 7वो दीस देवान कितें केलें? 7व्या दिसाक कितें केलें? विसव घेतलो. 7व्या दिसा विसव घेतलो की ना? मागीर 8वो दीस विसव घेतलो. 9वो दीस विसव घेतलो. ओ 7वो दीस. सो 100 दीस लागले मनशाक रोजच्या आदी जे कितें तेका गरज आसली पळय ते. आनी 7व्या दिसा ताणें त्या दिसाक आशीर्वाद घातलो. त्या दिसाक हे दिसाक एक सेपरेट केलो. त्या दिसाक पवित्र म्हणून थारायलें आनी त्या दिसाक ताणें विसवय घेतलो. सो एका दिसाक कितले तेणें केले? प्रेज गॉड. 100 दीस काम केले म्हणून देव थकलो ना. देव थकोंक ना. तरी सना 7वो दीस देवान अनेक दीस रोचलो. 7वो काम सोंपले आसतना पासून एक दीस अहो रोचलो की त्या दिसाक काम करून आपूण विसव घेतलो. प्रेज गॉड. हालेलुया. आमी आयज 100 दीस काम करता आनी एक दीस रेस्ट घेता. वय न्हू? कित्याक घेता? आमी थकता म्हणून? बॉडी कामां वयले आमी थकता पण देव थकता म्हणून घेतले? प्रेज गॉड. आनी 7वो दीस रोचल्या उपरांत पासून ओके ॲडम आनी इवाक तांकां कांयच सांगूना की 7वो दीस तुमी रेस्ट करपाक जाय. 7वो दीस देवान रेस्ट केले. आदामाक आनी एवेक सांगूना की तुमी 7वो दीस रेस्ट करा म्हणून. देवान केले म्हणटा. केन्ना केले? आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ ऑल द वर्क. जे कितें घडूंक जाय सुर्गीन ह्या संवसारांत जे कितें घडूंक जाय आसलें, जे कितें रचूंक जाय आसलें सगळें केल्या उपरांत आनी ह्या फुडें कांयच ना रचपाचें म्हणून ताणें कंप्लीट विसव घेतलो. आनी हो विसव जो घेतलेलो देवान आदामाक आनी एवेक कांयच सांगूना. आदामाक आनी एवेक विसव घेवच्या जाग्याचेर ताणें सांगलें त्या झाडाचें फळ खावं नाका. सो तांचो विसव रूमय आहा आदाम आनी एवाचो. हॅलो. where they should take a rest in what God said on the 7th day. What God said. In what God said. देवान कितें सांगला पळय तितून तांच्यांनी विसव घेवंक जाय न्हू. Their rest was where? In the words of God, in the promise of God. होय की ना? सो देवान कितें सांगलेलें झाडाचें फळ खावं नाका. जाल्यार where should they should rest their mind on? On what God said, no? देवान कितें सांगला पळय ताचेर रेस्ट घेवचें पडलें न्हू. आनी जे दिसा घेवंक ना कितें जालें?
गार्डनात आती भायर गेले. आयते ते सगळे आले आती भायर गेले. देवाची आड गेले. देवाकडे डिस्कनेक्ट झाले. उदरूश येयले. ते आयते ते सगळे सोडून आता भायर वचून काम करचे पडले. प्रेज गॉड. गार्डनात देवान तिका काम करूंक लायले. पण ते कामान विसरलोय. काम म्हणजे कितें? पोट्या खातीर न्ही. आयज जे आमी काम करता ते सगळे पोट्या खातीर करता. पोट्या खातीर नाजाल्यार कोण काम वचना. होय की ना? आयज जो कोण वयता कामाक खाली आपल्या पोट्या खातीर आनी जे कितें गरज आसा कोणीक त्या खातीर. प्रेज गॉड. मेन म्हणजे आपल्या पोट्या खातीर. आनी तेन्ना आदाम आनी ईव जेन्ना गार्डनांत आहले तांकां कसलोच हुस्को नासलो. ना कितें न्हेसतलो ताचें टेन्शन आसलें. हॅलो, ती बरी ब्रँडेड न्हेसताली न्हू. गार्डनांत ब्रँडेड न्हेसताली. आं पानां पासून ती मागीर शिराप येयले म्हूण पानां येयली. पानां मागीर पूण आमी तेन्ना न्हेसपाची पासून गरज ना. सो हुस्को गेलो एक कितें न्हेसतली म्हणून. दुसरें म्हणून खूंय आयज कामाक वयतले जोडून हाडटले म्हाज्या पोटाक घालपाक. ताजो हुस्को गेलो. कित्याक देवान आदी वडीत रचलेलीं फळां आनी जे कितें फळां रचलेलीं देवान ती फळां खावन तांची पोटां भरतालीं की ना. प्रेज गॉड. आयकूंक येता? थँक यू जीसस. सो देवान तांकां खूंय विसव दिल्लो. ताच्या उतरान तांकां विसव आसलो. एट पीस. सो ताच्या उतरान आसोसर देव तांकां विजीट करतालो एवरी डे. सदां काळ सांजच्या वेळार थोडायेचे पिरायेर ओके तांकां येवन देव बसोन तांचे कडेन भासाभास करतालो. प्रेज गॉड. आमचे कडेन आयज देव येवन उलयता. आमचे कडेन येवन देव उलयता. होय. लास्ट टाइम केन्ना उलयलो? बिया बीचे पीक जातले उलोवपाचें उलयता. God never stops talking. कितें म्हणटा? God never stops talking. प्रेज गॉड. ना हे उलयता आमचे कडेन म्हणटा. God never stops talking. नेवर स्टॉप टॉकिंग. सो व्हाय कांट वी हियर? Because we are not paying attention. We are Not paying attention. we are what? Paying attention. Paying attention. Paying attention. Praise God. First of all, when we are dead with the sin, we cannot hear Him. No? You have mobile with you? Huh? You have mobile with you? Not now. Not now, but do you keep a mobile with you? Only for my like studies. When if somebody calls you once again and again troubling you, you can block him. Yes. And if you block him, what happens? Can he have access in you? Exactly. We have blocked him. Wait, another bit. Another job. Over a corner, I give you. बोले. Please. काल म्हाका फ्रायडे अशें घडलें की आयकून येता न्हू. अशें घडलें की कोण एक मनीस फोन करून लागलो. हांवें पयलीं इग्नोर केलो. मागीर म्हटलें कोणाचो अर्जंट जावपाक शकता, कोणूय बरो ना जावंक शकता. सो हांवें तो फोन घेतलो आनी तो हिंदीन उलयतालो. हिंदीन उलयता म्हणटकच हांव मातशें शिडूक लावलें आनी ताका सांगलें कोंकणीन उलयलें ते कडेन हांव. On is it on? Check, check. It's on. Just check the volume. It's on. It's on. Praise God. Thank you, Jesus. Okay. सो हांवें ताका कोंकणीन सांगलें रॉंग नंबर म्हणून. तेणें म्हाका आनीक 4 पाटी तरी फोन केले. दिसाक तेणें 10 पाटी केले. निमाणें म्हाका जायना. Yeah. निमाणें
ताका चेडूक सांगलें ताचो नंबर ब्लॉक कर म्हणून आनी तरी काल तो नंबर ताचो ब्लॉक केलो. ब्रदरान आयज उदाहरण दिलां ब्लॉक करपाक. ते एक फावटी ब्लॉक केलें काय ना त्या मनशान म्हाका आनी सोदूंक जायना. थँक्यू जीसस. प्रेज गॉड. आनी दुसरें सांगता, म्हाका देवाचो ताळो जायते फावटी आयकोंक येता. एक फावटी हांव नाकारता आनी हांगा संडे मिटिंगेक येवपाची म्हजी तयारी आसता आदींच फुडें. आनी 8 दीस जाले हांव बरें नासलें. लास्ट संडे हांव येवंक नासलें हांगासर. आनी सैतान म्हाका परतूनय सांगता तुजें आंग दुखता, तुका कडेन आयज जावचें ना वचपाक, तुका आयज दिसाकूय जावचें ना वचपाक. हांवें तो ताळो नाकारलो आनी हांवें म्हणलें जेजू जावन आसा म्हजें बोट, जेजू जावन आसा म्हजी शक्ती. न्हेसलें, च्या पियेलें आनी हांव मिसाक गेलें. मिसाक सावन येयलें. परतूय म्हाका आवाज येता तूं वचनाका, तूं कडेन जायना. परतूय तो आवाज नाकारलो आनी देवाचो ताळो आयकलो आनी देवाक सांगलें ओय दोनया हांव तुज्या पांयाशी आयज येता. आनी आयज हांव हांगासर बसलां. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. हांगा येवंक जाय म्हटल्यार देव सराक खूब मेहनत करता. आमकां डिमोटिवेट करपाक, आमकां कितें न्ही कितें अडचण हाडपाक ती हांगा पावोंक जायना. कित्याक हांगा पावतकूच आमी तेका ब्लॉक करता. हांगा पावतकूच ब्लॉक कोण जाता? भायले संवसाराचें जें कितें आहा पळय तें सगळें सद्या टेम्पररी फ्रीज जाता, स्टॉप जाता आनी आमचें मायंड आनी आमचो फोकस देवाच्या उतराचेर वाडटा. प्रेज गॉड. हालेलुया. सो हांगासर देव उलयता म्हटल्यार आमी ब्लॉक करता. आतां पळय देव सर ट्राय करतालो म्हणून तेका आमी सद्या तेका ब्लॉक केला. म्हणून तो ना म्हणून आमकां हांगा एकदम सुशेगाद दिसता. आमी एकदम विसो घेतलेले भशेन दिसता. होय की ना? आमकां हांगा रेस्ट मेळटा. आमकां जें कितें चिंतनां बुडोवन येयली ती सगळीं चिंतनां खाली जाता, एम्प्टी जाता, फ्रेश जावन वयता, फ्रेशनेस येता. प्रेज गॉड. हालेलुया. हालेलुया. थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. सो हांगा देवान 7वें दिसा रेस्ट घेतले, पण जे देवान रेस्ट घेतले पळय ते तांकां आदामान येवेक कांय सांगूंक ना. तांकां एकूच सांगलें की एकूच इन्स्ट्रक्शन, आनी तें म्हटल्यार जें कितें झाड आहा एकूच झाड ते बागेंत ते मळान ते गार्डनान आसा तें झाडाचें फळ खावं नाका म्हणून तांकां इन्स्ट्रक्शन दिली. आनी जेन्ना पासून ह्या इन्स्ट्रक्शन ती फॉलोअप आसली तेन्ना पासून ती सुशेगाद आसली. कितें काम करतले, कितें खातले, कितें पितले, कितें हें सगळें हुस्को तांकां नासलो. कितें न्हेसतले तांकां देवान काम दिल्लें. जें कितें देवान रुचला पळय ताका सांबाळ करपाक, ताका मेंटेन करपाक. आनी ताका लागून ताका पयशे मेळटले म्हणून मेंटेन करपाचें न्हय. तेजें घर म्हणून तें घर सांबाळपाक ताका करूंक लायलें. ताजें घर देवान रुचलें आनी तेजे हातीन घातलें आनी तेजें घर केलें. जशें आमच्या घरांनी आमी जेन्ना काम करता कितलें पेमेंट मेळटा? हॅलो, जो कोण आपल्या आपल्या घरांनी काम करता तांकां कितलें पेमेंट मेळटा? आनी जें काम घरान जें करता पळय पेमेंट नासता तें आमी भायर ते एनर्जीन भायर काम करिना. हॅलो, जे घरा कडेन जे इतलें हें कसलोय प्रेशर आसूं दी, कितलेंय बरें ना म्हटल्यार मातशें वचून कितें रांदचेंच पडलें, कितें तरी करचें पडलें. तूं कांय आनी घरान कोण आहा पळय तांकांय हांगा पेमेंट मेळना कांय ना, तरी हांगा घरान काम आमी करता. प्रेज गॉड. चुकोन आसा खंयचे दिसा हॉलिडे आसता घरान काम करपाक? which day you will take holiday? खंयचे दिसा रेस्ट करता? खंयच्या? सो घरान म्हणजे तेंय ना, रेस्टूय ना. प्रेज गॉड. झाडू मार, क्लीन कर, हें कर, तें कर, चालू दवर. देवपाराक खंय जालें खबर ना. कापडा धुई, हें धुई, सुकय, काड म्हळ्यार 7-3 चालू. प्रेज गॉड. आनी करिता कांय कंपल्सरी ना, कोण म्हणून फाटीं लागना, पूण करिता.
प्रेज गॉड. काय मेळनासतना आमी कंपल्सरी घराचें काम करता प्रॉफिट नासतना आनी भायर जोडून वयता पयशे मेळनार काम जगमा पडटा. चल तुजें काम सोड आनी येयलें आपलें पयशे दिले खंयचें तुजें काम कडेन जाली बाय. हांव कामाक वयता खंय पयशे मेळटा ते आनी घरांत पयशे मेळना काम चालूच आसता. प्रेज गॉड. हालेलुया. सो देवान 7वो दीस रेस्ट घेतले आनी हे रेस्टाची ही आमकां जे आतां आयज आमकां खबर तेंकां खबर नासलें आनी तेंकां खबर नासलें तरी देवान तेचें जें इन्फॉर्मेशन तेका तें दिवंक ना पूण तेका इन्फॉर्मेशन कितें दिल्लें झाडाचें फळ खावं नाका म्हणजे आमकां रेस्ट देवान दिल्या पळय प्रॉमिस तितून आसा. देवान सांगला जर आनी आमी ते प्रमाणे चलता आमकां तितूनच रेस्ट आसा. बर्डन जायना, हेवीनेस जायना, तकली पडना, जो जोडाय आनी हेवीनेस आनी ते पेस येयल्ले भाशेन ते जायना, डिप्रेशन जायना, ऑपरेशन जायना, लायट उरता. प्रेज गॉड. हालेलुया. कित्याक जे कितें संवसाराचे आमी घेतल्या पळय तो योग ते झूम हेवी आमकां प्रेशर घालता, शेपयता, ते भार घेवन आमकां शेपयता आनी जो कोण जेजूचें झूम घेता ते भार ना तेका एकदम आवड लायट. म्हणून आमी देवाचें उतर जितलें घेता तो पेस दिना. इनफॅक्ट आमकां पेस आतां पेस काडटा. म्हणून सांगता जेजू देवाचें उतर सांगता की जे कोण हेविली बर्डन, जे कोण पेस घेवन आसा, संवसारी पेस घेवन आसा, ती म्हाजे कडेन या तुमकां रेस्ट मेळटली. कशें वयतले देवा कडेन आमी? देवा कडेन खंयची वाट आहा देवा कडेन वचपाक? कम टू मी ऑल दोज हू आर हेवी लेडन एंड आय विल गिव यू रेस्ट म्हणटा वय की ना? जे भारान शेपलेले सांगता जो कोण भारान शेपलेलो आहा यो म्हाजे कडेन आनी तुका विसो दिता. प्रेज गॉड. आनी ती वाट आमकां कशी मेळटली? प्रेज गॉड. आदामाक पळय ताजे रेस्ट खंय आसलें? जेन्ना पासून देवान सांगलेलें तितून. प्रेज गॉड. सो आमकां कितें आहा? देवान 7वो दीस क्रिएट केलो मुद्दामूच आनी त्या दिसा काम करूं ना पूण त्या दिसा ताणें रेस्ट घेतलें. रेस्ट घेतलें म्हणजे कितें? जे कितें काम केल्लें पळय सपाट सोंपलें, कांय ना न्ही फुडें कांयच करपाक पूण आमी आजुनूय हुस्केता. आमचे लायफान आमी आजुनूय इनकम्प्लीट कशें जियेता. देवान कितें जाय पळय तें सगळें आदी फुडें रचलेलें पूण मनशान वगडायलें म्हणून देवाक आनी एकदां आपल्या पुताक धाडून जे इनकम्प्लीट काम जालें तेका कंप्लीट केलें. प्रेज गॉड. हालेलुया. पयलें पळया 7व्या दिसाक कसो देव इतलें इम्पॉर्टंट दिता. जेनेसिस चॅप्टर 2 वर्स 4 or 3 and 4. It starts from 2, brother. That we learned last time. Okay. By the 7th day, God finished what he had been doing. By the 7th. Now check. Okay. By the 7th day, God finished what he had been doing and stopped working. He blessed the 7th day. He Blessed. first thing कितें केलें? Blessed. 7व्या दिसाक Blessed. रेस्ट केलें. 6 दीस काम केलें. तेका बरें दिसलें. At the end of the 6th day, he said, "It is good. I like it."
देवाक बरें दिसलें. पूण 7व्या दिसाचे तेणें नुरसले पळय, थंयसर देवान त्या दिसाक बेसांव घातलें. त्या दिसा पासून त्या दिसाक बेसांव दिलें. So first thing is what? That day was, first thing is blessed. Second, read. He blessed the 7th day and set it apart as And second was sanctified. पहिले कितें केलें? बेसांव घातलें. पवित्र केलं. Praise God. पहिले दिसा कितें केलें? तेका बेसांव घातलें. दुसरें म्हणजे कितें केलें? सॅंक्टिफाय केलें. सेट अपार्ट म्हणजे कितें? ह्या दिसाकी तेका सेपरेट केलो. आणि 7व्या दिसाक इम्पॉर्टन्स दिलें. 7व्या दिसाक वेगळो केलो दुसऱ्या दिसाकी. एक्चुअली 6 दीस जे कितले प्रोडक्टिव्ह, जे कितें दीस नासले पळय ते दिसोंक लागले, ते घडोवन येयले. जे कितें मनशाक गरज आसले ते सगळे घडयले. प्रेज गॉड. पण 7व्या दिसा कांय काम करूना. आणि त्या दिसा तो रेस्ट करता. कित्याक आनी काम कांयच उरोवना. कितें करपाक जाय मनशाक ते मनशा खातीर आनी कितें करपाचें अहें उरना तें म्हणजे कांयच ना. सगळेंच काम सोंपयले उपरांतूच 7वो दीस घडयलो. आनी त्या दिसाक पयलें काम कितें केलें? Come on, you are getting distracted. This is how the world is distracting us, blessed. and we block God. Blessed. On the 7th day he was blessed. First, पहिले म्हणलें कितें केलें? 7व्या दिसाक बेसांव घातलें. सो गरजेचो दीस. 7वो दीस म्हणजे गरजेचो बेसांव घातलें न्हू. दुसरें म्हटल्यार तो दीस पवित्र केलो. तिसरो तो तेका सॅंक्टिफाय केलो. दुसरें म्हटल्यार सेट अपार्ट. सॅंक्टिफाय म्हणटाले म्हणजे कितें? सेपरेट केलो. दुसऱ्या दिसाक ह्या दिसाक सेपरेट केलो. 6 दीस काम केलें देवान, पण तेका इतलें इम्पॉर्टंट दिवना तितलें 7व्या दिसाक. आनी त्या दिसाक वेगळो केलो. 6 दिसाक एक वेगळो केलो. प्रेज गॉड. हालेलुया. हालेलुया. तुमचे माइंड वयता, फोकस वयता संवसाराचेर. थँक यू जीसस. ते कितें करता करूं न्हू. संवसारान कितें करता करूं, पूण म्हाका कितें करूं जाय तें हांवें करूंक जाय न्हू. आर यू इन रेस्ट ऑर युअर आयज इज वरीड? व्हॉट इज गोइंग ऑन? आमचे दोळे, आमचे माइंड वयर रावता. जे कितें चल्लां पळय, प्रेज गॉड, संवसार ते धांवता की ना? अशेंच घरा कडेन अशेंच आमी भायर आमी संवसारान मिक्स अप जाता. संवसारान रिगोन उरता. म्हणून देवाचें कितें आहा पळय तें ब्लॉक करून दवरता. आतां एग्जांपल मेळ्ळो की आमकां लायव्ह. जशें कितें चल्लां पळय आमचे दोळे पयले कितें म्हणटा? तेका पयलें पळय तें आसून उरतलें. सो माइंड डिवायड जाता की माइंड फोकस उरता. हॅलो. आता इतलोच माइंड डिवायड जालें आमचें. कशें जालें? कितें चल्लां तें पयलें जाय म्हाका. शेजारी कितें करता पळय पळय गाडी आसा तें कितें पळय. आमकां शेजारीचें कितें चल्लां पळय तें पळोवंक जाय, कळोवंक जाय. जेन्ना वचून खबर ना हांव चाबला कितें जालां काय. सुशेग ना आमकां. सुशेग आसता. कितें तरी केलां तेंच्यांनी. रातभर कितें तरी करताले ते. जेन्ना पासून तें इन्फॉर्मेशन तुका मेळना, आवय यू आर नॉट एट रेस्ट, यू आर रेस्टलेस. हॅलो. थँक यू जीसस. ते जाणा आमी फॅन आहा, फॅन लायता. ते आमी जाणा जावन पासून कितें आमचो दोळो थंय घालूंकूच जाय, आमचें मन थंय वचोंकूच जाय. अशें आमी डिस्ट्रॅक्ट जाता. आनी देव दिसांनी उलयता तेका ब्लॉक करता. तुमचो नांव घ्या. आमचे 9 दिसांनी वयता. प्रेज गॉड. हालेलुया. थँक यू जीसस. देवान आमकां फॅसिलिटी दिली. आतां
तुका गरम जाता आनी तुका थंड करता म्हणटा. कित्याक सुशेगाद रेस्ट जावपाक जाय न्हू. नाल्यार चिंता आवय काम येता, आवय हें जाता, मागीर फॅन खंय आहा तें सोदता थंय लागीं बसपाक. मदें कोण बसता सोदता कितें फॅन येना. प्रेज गॉड. सो तकली चलता की ना कशें यूज करता आमी. देवान म्हणलें तुका कम्फर्ट जाय, वारो जाय, हांव हाडटा वारो चल. पण तूं फोकस करतले म्हाजे उदराक काय विचार. तू फकत रेस्ट कर. प्रेज गॉड. हालेलुया. थँक यू जीसस. देव गारगा दिव्या की आमकां आमचे चिंता म्हणून देवाक आमकां आमचे पडलेले आहा. कित्याक कित्याक म्हणून पडलेले आहा आमी रेस्ट करा म्हणून. प्रेज गॉड. आमी विसवून आसूंक जाय म्हणून देवाक आमचे पडलेले आसा. आनी आमकां कितें दिसता देवाक पडलेले ना दिसता म्हणून म्हाजी परिस्थिती इतली वायट जाल्या. देवाक पडलेले ना म्हणून म्हाका इतले म्हाका आतां त्रास जाता. कितेंय केलें बरें जायना. जेन्ना तेन्ना आमी रेस्ट म्हणटा तें मेवता और टेन्शनान वाडटा. टेन्शन जाता की ना. प्रेज गॉड. देवाक टेन्शन जाता तो मनीस देवाक मेवता, देवा कडेन देवाचें आयकूंक जाता. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. कितें केलें 7व्या दिसाक आशीर्वाद घातलो. दुसरें sanctify, सॅंक्टिफाय म्हणजे कितें. separate, हेर दिसाकीन तेका वेगळो केलो. हेर दिसाकीन तेका सेपरेट दवरलो. कित्याक 7व्या दिसा 7वो दीस जो रोज आसला पळय एक दिसाचे चड गरज. आमी 7वो दिसाचेर फोकस दितना बाकीचे 6 दिसा पळय ताचेर फोकस दिसता. म्हणजे कितें 6 दीस आमी कितें चिंता देवाचें कितें चिंता कितें कामाचेर आमी फोकस आसता. आमी देवाचें चिंता 7वो दीस येतकूच मागीर इगर्जेचो म्हळ्यार येता. 7वो दीस म्हणजे आमी मिसाक वचून म्हळ्यार येता. 6 दीस कितें म्हळ्यार येता कामाचेच. प्रेज गॉड. आनी जितले कामाचे तुका हुस्को आहा तूं रेस्ट नासता. मायंड इज एट रेस्ट और मायंड इज बिजी grinding the worldly thing. Mix it all. Then we just mind. Praise God. Hallelujah. So आमकां 6 दीस आमी मस्काताले कितें खातेले कितें पियेतले कितें दिसतले खंय रावतले हे जे हुस्क्यान 6 दीस आमी वावर करता पळय हे सगळे आमचे मायंड आमचे सगळे टेन्शन फोकस म्हणटा पळय ताजेर आसता. कित्याक हे दीस आमकां जोडून हाडटा न्हू. हॅलो. हे 6 दीस जोडून हाडटा. म्हाका कितें खातलें हांव कितें खातलो हांव कितें न्हेसतलो तितूंतल्यान तें जोडून हाडटा तें घेवपाक. सो आमचें मन खंय 6 दिसाक पडला वो 7व्या दिसाक पडला. प्रेज गॉड. पण देवान 6 दिसाक व्हॅल्यू दिवंक ना तितलें 7व्या दिसाक व्हॅल्यू दिलें. आणि 7वो दीस दिवन आदामान हे काय सांगला 7व्या दिसाचेर. पण 7वो दीस जर आदामाच्या लायफान जाय जाल्यार आदामाक देवान दिल्ली प्रॉमिस देवान दिल्लें उतर पाळचें म्हणलें की ना. जेन्ना पासून उतर पाळटा तांकां विश्वास ती देवाची विश्वास आसली. हॅलो. प्रेज गॉड. सो 7वो दीस डेडिकेट कोणाक करता देवाक करता. प्रेज गॉड. 7वो दीस देवाक डेडिकेट करता. आणि जो देवाक डेडिकेट करता म्हणजे देव कसो मेळटा आमकां थ्रू हिज वर्ड थ्रू हिज प्रॉमिस न्हू. हॅलो. आमी एकामेकाक पळयता पण हाऊ कॅन आय नो यू. इट इज स्पीक द वर्ड नो. आय कॅन ओनली नो थ्रू युअर वर्ड नो. तुका वयस हांव सकयल पळयता कॅन आय नो यू. हाऊ कॅन आय नो यू. No, when I hear the word, I can know you. तू कितें सांगता पळय त्या प्रमाणे तुका कितें दिसता तुका तुजे लायफ काय चल्ला हाऊ डू आय नो बाय द वर्ड्स व्हॉट यू स्पीक. प्रेज गॉड. सो हाऊ कॅन वी नो गॉड. हाऊ कॅन वी टेक रेस्ट इन गॉड.
thing we should know God through His Word, no? How Adam and Eve, when they heard the word that not to eat that fruit, देवान सांगले की फळ खाऊ नका म्हणून, तेणे ऐकले की ना देवाकडल्यान, आणि जेन्ना पासून ते देवाचे ऐकत आले तेन्ना पासून तेका हुस्को नासलो. असलो हुस्को कितें दिसतली म्हणून हुस्को आसलो? खंयच्या झाडाचे पानां सोदून भोंवताली, खंयचे सोदून भोंवली, पानां खंयच्या दिसा सोदून भोंवली. ज्या दिसा देवाचे उतर मोडले त्या दिसा हुस्क्यात पडली की ना. आता दिसतली कितें लॉस, ओके, ती लॉस ताका येयली आणि ते लॉसीक लागून आपली लॉस लिपोवपाक सोदूंक लागले. खंयची पानां सारकी आणि खंयची पानां लायल्या पासून सगळीं पानां सुकतली की ना. एवढे फ्रेश पान घालचे पडले की ना. सो उंच्यान फ्रेश पान घालता पळय ते पान इवन ते जानवर खावंक घालून काय बरें पान ते. सो रिस्की न्हू, सच कायंड ऑफ व्हेरी रिस्की न्हू. हॅलो, प्रेज गॉड. ओ तुझे हा आणि तुझ्या सगळे पोकळी बिकडी कितें देवान ते येवन ते झाड वयर आमून तीन बरें घेवंक कोण खाल्ल्यानं जालें न्हू. प्रेज गॉड, हालेलुया. मनशाचे चिंतोपूच मनशाकूच भार, मनशाकूच पीड येता. तूं विसो मेवना पूण तुजे चिंतना वाडटा. सो जे आमचे चिंतनांचे आयज आमी पळयतात पळयता मनशाक कितें केलें, लिपोवपाक आपले लॉस आपले नागडेपण लिपोवपाक वेगळे जाल्ले ते लिपोवपाक ती सोदूंक लागली खंयचे बरें पान जे म्हाका कवर करूंक शकता. प्रेज गॉड. सो जेन्ना आमी देवाचे आड चलता आमी लॉजीक पडटा आणि शांती आणि रेस्ट म्हणटा ते आमकां खबर उरता कितें तें विसरता. आणि पीस आमचेर पडत आसा, पीस आमचेर पडत आसा. आणि एक दीस हो आसा कितें बूम म्हणटा आनी सगळे वादळ गोंयांत येता. प्रेज गॉड. एक्सप्लोड जाता मागीर तो सोसून नाकाशोर जाता. इतलो पेज जाता की ते आनी सोसूंक जायना आनी घेवंक जायना तो पेज. थँक यू जीसस. सो 7व्या दिसाक पयलें म्हटल्यार बेसन घातलें, दुसरें म्हटल्यार 8 दिसांनी तेका सेपरेट केलो, सेंक्टिफायड. तेका सारको देवान त्या दिसाक चड इम्पॉर्टन्स चड गरजेचो दिलो. सो दीस आपले मेहनत करून काम केल्लें पळय देवान उलोवन तेंका ते इतलें इम्पॉर्टन्स दिवंक दितलें. 7व्या दिसा त्या दिसा कांयच काम करूना, त्या दिसा चड इम्पॉर्टन्स दिलें. प्रेज गॉड. आणि हे जे केल्लें पळय 7व्या दिसाचे ते आदामाक आनी एवेक कांयच सांगना. पूण हे 7व्या दिसाचे जे रेस्ट मनशाक जाय जाल्यार कितें करचें पडलें मनशाक? देवाचे विसवून रावपाक जाय जाल्यार कितें करचें पडलें मनशाक? देवाचे उतरां पडून चलचें पडलें न्हू. जेन्ना पासून आदाम आनी एव तेंकां सांगना 7व्या दिसांनी कितें तें. तरी आसतना आदाम आनी एवेक एक इन्स्ट्रक्शन दिलें. कित्याक तें इन्स्ट्रक्शन? कित्याक जेन्ना पासून ते उतरांक जियेता तांचेर पीस येवचो ना, ती देवाच्या विसवान जियेतली. प्रेज गॉड. फर्स्ट म्हणल्यार विसव. आमकां विसव म्हणल्यार खबर ना. हो संवसार इतलो बिजी केला की आमी नकोच आमची आयडेंटिटी खबर ना आमकां. रेस्ट म्हणटा ते गेला. कित्याक गेला? कित्याक देवाचे उतर आमी आमच्या जिवितांत जिवो करूंक ना आमच्या. प्रेज गॉड. हालेलुया. देवाचे उतर जो जिवो जाता बाकीचे सगळे आहा पळय नाड बुद्धी जे आमकां नाटताले आनी पेस दिताले ते सगळे वाडले. प्रेज गॉड. हालेलुया. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. सजमता कितें म्हणटाले? हॅलो. थँक यू जीसस. ओके. दुसरें म्हटल्यार सेंटिफाय केलें. तिसरें कितें केलें?
Praise God. तिसरे दिसा कितें केलें? Made it a special day. No, third day is what? Third what is he said? That day, त्या दिसा कितें केलें? देवान सातव्या दिसाक आशिर्वाद घालून तो दीस पवित्र केलो. कित्याक सगळे वचून जातोच देवान त्या दिसा विसव घेतलो. Praise God. In English in English in तीन मिनट. चार है actually म्हणटा exactly चार. First thing is, say it again. First. Fourth. First one. First one. No, fourth question. Yeah. And this is how the universe was created. That was first He blessed. he blessed the seventh day. Little louder. He blessed the seventh day. First thing कितें सातव्या दिसा कितें केलें देवान? बेस्ट सामान भरलें त्या दिसा. मागीर secondly, And set it apart. he set apart म्हणजे तेका कितें म्हणटा आमी sanctified. Sanctify म्हणजे set apart. म्हणजे ह्या दिसा भाशेन न्हय, ह्या दिसाक वेगळो केलो, ह्या दिसाक चड इम्पॉर्टन्स दिलें. ह्या दिसा भाशेन हो दीस न्हय, त्या दिसाक ताणें sanctify म्हणजे set apart केलो, म्हणजे दिवाळ केले भाशेन तेका हेज्यात तेजें कांय ना. सो दीस काम केल्या पासून तरी सो दिसांनी ह्या दिसा भितर खूब अंतर म्हणजे डिफरंट केलें. तेका sanctified केलो. मागीर थर्ड And set it apart as a special day. set apart As a special day. as a special day. Then Because by that day, he had completed his creation. praise God. Some Bible says, which Bible is that? CNT. Thank you, Jesus. Any other question? Can somebody take? I was And God blessed the seventh day and sanctified it, because in it he rested from all his work which God has created and made. Praise God. Is it in KJV? Praise God. So sanctified. Yeah, KJV say. Then God blessed. Mike. Then God blessed the seventh day and sanctified it, because in it he had rested from all his work which God had created and made. Praise God. So sanctified. He made that. Which is first he is blessed. Second is sanctified. Third is he rested. आशीर्वाद घातलो. आशीर्वाद घातलो. पवित्र केलो. पवित्र केलो. आणि विसव घेतलो. आणि त्या दिसात हांवें विसव घेतलो. Yes. हिंदी वाचपा हिंदी कितें म्हणटा कितें मायक मातशें मायक सारकें बोलता. और परमेश्वर ने सातवें दिन को आशीष दी और पवित्र ठहराया, क्योंकि उसने अपनी सृष्टि की रचना के सारे काम से विश्राम लिया. Praise God. Praise God. What's that? और परमेश्वर ने ऐको म्हणता माईक ऐको घेतलं. ओके. और परमेश्वर ने सातवें दिन को आशीष दी और पवित्र ठहराया, क्योंकि उसने अपनी सृष्टि की रचना के सारे काम से विश्राम लिया. Praise God. Hallelujah. So, किधर केलं पहिले सातव्या दिवसाक? He blessed. Second, sanctified, set apart, आणि त्याका पवित्र केलं. पवित्र दिस. Some Bible says that he given the love. No, he made it holy. पवित्र केलं. Some Bible says he made it holy.
आणि आणि त्या दिसा ताणें विसव केलो. प्रेज गॉड. सो त्या दिसा देवाचे नदरेक एकदम बरो दीस किना? कित्याक म्हण ताणें ताका स्ट्रेस केलो आनी देवाक ह्या दिसाक देवान एक एक्स्ट्रा दीस केलो जी गरज नासली. सो दीस काम केले, सो दीस जाले न्हू. आतां 7वो दीस म्हणून एड केलो. एक विकाक 7 दीस आसता न्हू, म्हणजे 7वो दीस देवान एक्स्ट्रा घडयलो गोरचे भायर, ओके ना? सो दीस काम केलें म्हणजे सो दीस लागले. 7 दिसाक कांय काम ना म्हणून अशी गरज ना, पूण 7व्या दिसा घडयले आनी त्या दिसा रेस्ट म्हणून. सो मनशाक 7व्या दिसाची चड गरज. सो दीस पळय अजुनूय आमचे कितें देवान घडयलें तें सगळें आसा, पूण 7वो दिसाचो स्ट्रगल करता. अजुनूय आमकां तें रेस्ट म्हणटा तें ना. आनी तें रेस्ट खंयच्यान मेळटा? देवा कडल्यान मेळटा. When we rest itself is showing Dependent. that you are dependent. Rest itself म्हणजे हे विसव म्हणजे कितें? हांव देवाक तुजेर विश्वास दवरून आसा. I am not living my own understanding, but all my understanding is on you. देव कितें सांगता पळय तेच सोजमणेचेर आसा, पूण म्हाज्या ओन सोजमणेचेर हांव चलना. कित्याक हांव जेन्ना म्हाज्या ओन सोजमणेचेर चलता म्हाका विसव म्हणटा तो मेळना. रेस्ट न्हय, इनफॅक्ट डिस्ट्रेस जाता, रेस्टलेस जाता. फॉर एग्जाम्पल आतां पळय फॅन लायतना कितले मनीस कितें उचामळ जालेले, कितें जाता कितें जाता कितें जाता, दोळो तयार ना, मायंड रेडी ना, एक जाग्यार फोकस दिवपाक. कोण कितें करता तें करून मेळना. ना ना कितें जालां? ऑटोमॅटीक दोळो वयतालो की ना? पळोवपाक कितें चल्लां जाणा. फॅन लायता म्हणून थोडी हांगा पळोवंक जाय. प्रेज गॉड. अशें करून घरा कडेन आमी कितले डिस्टर्ब जाता. बारीक बारीक वस्तूंनी आमी डिस्टर्बन्स पळयतात आनी आमकां तें कळना. आमी केअरलेस करता. बरें आमकां ती सोय पडल्या पळोवपाची न्हू. जेवलो हांगा तुजे दोळे गेले थंय. प्रेज गॉड. इनफॅक्ट कितें म्हणटा प्रोवर्ब 4:20 कितें म्हणटा? Proverbs 4. Pay attention to what I say. Pay Attention. no. Whatever is going around, I will pay attention there. Pay attention to what I say. But the word was spoken, but my attention was not paid. My attention is what fan is doing, what they are doing. Where my attention? माझी attention खंय आसा? सायडीक होय की ना? उतराचेर आसा? So how can I get rest if my attention is somewhere else? जर माझे attention हांव पे करता माझे attention हे संवसाराच्या वस्तूंनी जाल्यार म्हाका कशें देवाचें मेळटलें? पयलें म्हटल्यार आय मस्ट पे द अटेंशन, पे माय अटेंशन टू द वर्ड वॉट गॉड हॅज. जे आदाम आनी ईव जे दिसा पासून जे दीस ते पे अटेंशन करताले देवान सांगलें पळय तें, तेन्ना पासून ताका विश्वास ना. तांकां स्पेशल सांगपाची गरज ना. 7वो दीस एकदम बरो दीस. 7व्या दिसा देवान रेस्ट केलो. ती ऑलरेडी रेस्टान आसा. कित्याक तांकां कितें जाय तें 6 दीस काम करून रेडी केलें. आतां 7व्या दिसा म्हणजे आतां टायम टू रेस्ट. Time to rest in what? In what God said. So that 7th day dedicated God. And if God says something, you will have a rest if you obey them. देव कितें सांगता आनी तितून आमी रावल्या उतरापण म्हणे हा चलता अटेंशन दिल्या उतराक जाल्यार सायडीक कितें चलोनी म्हाका डिस्ट्रॅक्ट करिना. प्रेज गॉड. आयज आमकां प्रॉब्लेम कितें आहा? डिस्ट्रॅक्शन चड जाला. रेस्टलेस जाले आमी. मातशें कितें जालें तर आमकां जायना सोसूंक. आनी तो रेस्ट देवाक सोडून कोणाकूच दिवंक जायना.
ती रेस्ट केन्ना दिता, केन्ना फॉलो जाता, जेन्ना आमी त्या उतरान रावता तेन्ना. God has given today so many promises. They promise आमी नांवां पुरती घेतल्यात, पण ते प्रॉमिस जातले ना जातले आमकां आजून गॅरंटी ना, खात्री ना. होय की ना? प्रेज गॉड. म्हणून आमकां देवाचें चड ना, पूण संवसाराचें चड आहा. 6 दिवसी काम करता, 7व्या दिवशी काम करता, पडलेला 8व्या दिवशी काम करता. कित्याक लागून करता? कित्याक म्हाका फूल ऑफ टेन्शन. म्हाजो फोकस, म्हाजें अटेन्शन संवसाराक घेतला. And I am distracted. In whatever I do out of that what I am distracted with. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise God. Okay. Let's go to okay, we read that, complete that. Pay attention to what I say, my son. Listen to my words. Pay attention and listen. Pay attention and ऐक. Attention देऊन माझ्या उतर ऐक म्हणटा. Attention देऊन माझ्या उतर ऐक. म्हज्या पुता, हांव तुका कितें सांगता ताचेर चिंत दी. चत्रायेन म्हजी उतरां आयक. हांव तुका कितें सांगता चोत्रायेन ऐक. आमी चोत्रान ऐकता. फर्स्ट ऑफ ऑल आमच्या मनान कितलेंच चालू आहा. गार्बेज गोंया भितर चालूच आहा. एकाचेर एक चिंतना चालू आहा. हांगा बसले खरें म्हणल्यार आमचें एक एकदां मन हूंय पावलेलें आसता. कोण लंडन पावला, कोण अमेरिका पावला, कोण ऑस्ट्रेलिया पावला. प्रेज गॉड. बॉडी दिसता पण मेंटली वी आर नॉट एट रेस्ट. बॉडी इज रेस्टिंग, but body is resting. But that rest actually comes from where? From your mind, no? Even the body is rested, body still has some heaviness, some pain. Why? Because you are distracted. Praise God. So, आम्ही रायडाक चल्ले माइंडान. We go in a ride all around. जे कितें काल जाला, पयर जाला, येरवो जाला, ते सगळे बसोन ते मोस पयर आता ते गाय बी पयल्यान काय चावयता, ते चावयता. प्रेज गॉड. हालेलुया. थँक यू जीसस. सो कितें पयलें? चोत्रायेन म्हाजें उतर आयका. कित्याक आयकात? कित्याक हें उतर जें आयकता तें तुमकां 7वो दीस जो गोडचेचो दीस देवा दिसान बेसांव घातला आनी त्या दिसाक पवित्र थारायला आनी तितून तुका रेस्ट आसा. आणि तो रेस्ट, देवाचो रेस्ट म्हाका जर मेळूंक जाय जाल्यार चोत्रायेन ताजें उतर फोकस दिवन ताजें उतराक हांवें आयकूंक जाय. प्रेज गॉड. हालेलुया. आमचें प्रेयर आयकलें जाय देवाक, पण आमचें प्रेयर कसलें प्रेयर आसा? फूल ऑफ डिस्ट्रॅक्शन. आमकां जाय तें नॉलेज आसा बायबलाचें, पण दॅट नॉलेज इज नॉट प्रॅक्टीस. दॅट नॉलेज इज नॉट एक्सरसाइज. The knowledge limit रावंक जायना. Knowledge has to be used, and then a knowledge घेवन आमचो प्रॉब्लेम सॉल्व जाता तेका विस्डम म्हणटा. And wisdom is a principle. म्हाजो जो सुटावो जायना, म्हाजो जो प्रॉब्लेम सॉल्व जायना, something is wrong with my wisdom. Knowledge घेता आनी suppose knowledge has come, so that this knowledge should be applied in my works, in my daily life. So that with the wisdom of God, my problem gets solved. First of all, I need to be at rest. Rest anna कांयच काम जावचें ना. Praise God. आनी हो रेस्ट कसो मेळटलो? फर्स्ट आदामाक आनी एवे भाशेन जे उतर दिल्लें देवान आनी ती देवाची विसवण आसली म्हणून देव तांची सांगाती आसलो आनी देव सांजचे वेळार फिजिकली चलोन येतालो तेका मेळूंक. प्रेज गॉड. फिजिकली चलोन येतालो. थँक यू जीसस. हालेलुया. आमच्या लायफान देवाची एंट्री जाल्या.
आमच्या लायफान पयत ओतमो येयला की ना देव तुझे सौम्य आसा की ना कोण कितें केला तेका निलयला तेकाच रेस्ट घातली होली स्पिरिट इज एट रेस्ट एट युअर इन एक्शन पयत ओतम्याक निलयल्या आनी आमी आमच्याच वस्तूंनी आमी चलतात आनी म्हणटा देव पळया कितें म्हणटा कितें करता पळय सगळीं कामां उलटें जाता पडटें जाता अर्दें जाता सारकें जायना प्रेज गॉड हालेलुया पयलें म्हटल्यार आमकां रेस्ट आनी खंयचेय देवाच्या कडल्यान कितें जाय म्हटल्यार रेस्ट म्हणजे तें सारकें करचें प्रेज गॉड ओके लेट्स गो टू थँक यू जीसस Hebrews chapter 4 verse 9. As it is, however, there still remains, however, there still remains for God's people a rest like God, a rest like God's resting on the seventh day. Resting on the Seventh day. म्हणटोच जशे देवान 7व्या दिसाक विसव घेतलो तशेंच देवाचे पोटचेकूय एक 7व्या दिसाचो विसव दवरलेलो आसा कारण देवान आपल्या वावराक उपरांतलो विसव घेतलो तेच भाशेन बसायल्या समाधानाच्या देसाक भितर सोडटात ती आपल्या वावराक उपरांतलो विसव घेतात Praise God. आणि नवाज म्हणटोच जशे देवान 7व्या दिसा विसव घेतलो तशेंच देवाचे पोटचेकूय एक 7व्या दिसाचो विसव दवरलेलो आसा कारण देवान आपल्या वावराक उपरांतलो विसव घेतलो तेच भाशेन बसायलेल्या समाधानाच्या देसाक भितर सरतात ती आपल्या वावराक उपरांतलो विसव घेतात Praise God. Hallelujah. हिंदी जान लो कि परमेश्वर के लोगों के लिए सबत का विश्राम बाकी है क्या सबत का विश्राम बाकी है सब्बात का विश्राम बाकी है आणि नवाज जान लो कि परमेश्वर के लोगों के लिए सबत का विश्राम बाकी है क्योंकि जिसने उसके विश्राम में प्रवेश किया है उसने भी परमेश्वर की नहीं अपने कामों को पूरा करके विश्राम किया है प्रेज गॉड काम सोपल्या उपरांत विश्राम केला न्हू आणि तो विश्राम एक्चुअली आमकां दिला काम देवान काम सोंपयल्या उपरांत विश्रामाचो दीस दिला आणि त्या दिसा विश्राम केलो दिसूय दिलो आणि त्या दिसाक विश्राम केले तशेंच आमी पासून देवान केल्ले कामा भितर आमी विश्राम जावपाक जाय आमी काम केल्या उपरांत आमी विश्राम घेता पण एक कितें जालें जेन्ना गार्डनान आसले तेन्ना पासून ती विश्रामान आसली गार्डना भायर पावतकच कितें जालें विश्राम उरलो सो वॉट इंडिकेट आतां तेका विश्राम देवान कितें दिलें नेक्स्ट कितें शिकयलें नेक्स्ट कितें देवान शिकयलें
तांकां एक गरजेचें शिकयलें. जेन्ना ताका भुरगीं जालीं कितें केलें दोगांय भुरग्यांनी व्हडलीं जावन कितें केलें? कित्याक मारलें तेणें? पळय थंयसर ताका एक शिकवण बरें एडमान ताका दिलें, देवान सांगलेलें. आनी तांकां कितें म्हणून सांगलेलें की तुमचे हातीचे मेहनतीचे ओके पयलो लिंक म्हणजे पयलो भाग हाडून देवाक भेटूंक सांगलेलें. देवान भेटूंक सांगलेलें. केनाक आनी एबेलान ते दोगूय हाडून देवाक भेटयले. पण दोगांय जे भेटयल्यात एकल्याचे देवाक मानवले, दुसऱ्याचे देवाक मानवले. एबलाचे मानले देवान आणि केनाचे मानूंक ना. प्रेज गॉड. म्हणजे देवान हांगा कितें शिकयलें की वय की ना आतां मानूंक ना बरें आहा, पण देवान ताका मारूंक देवाक पनिशमेंट करून ताका न्हय. ताका इतलें सांगलें पळय पातोळ तुजे फुड्यान रावला, तुजे दारार पातोळ रावला. आतां तुजें जावना सारकें न्हू. नेक्स्ट टायम करेक्शन कर, नेक्स्ट टायम तुजें बरें हाडूं. पण रागार जावं नाका. पण तो रागात पावलो आनी रागान म्हणल्या बरें कितें केलें? आपल्या भावाक मारून उडयलो. प्रेज गॉड. सो देवाचेर जर आमी डिपेंड रावंक जाय जाल्यार आमी कितें दाखयता आयज जे आमचे हातीचे चड आहा पळय पयलो लिंक पयलो म्हणजे भाग म्हणजे आमी देवाक भेटयता. कितें दाखयता हितून आमी की आमी तुजेर डिपेंड आसा. प्रेज गॉड. देवान एक डिपेंडन्सी दिलें. सो भायर पावतकूच जें देवान केलें पळय तेंच आतां मनशाक करचें पडलें. 6 दीस काम करून एक दीस ताका रेस्ट करचें पडलें. कित्याक सगळे आयताचे मेवताले, पण आयताचे सगळे मेवताले पळय ते गेले आदिवार. जेजू येयसर तांकां देवान मुद्दाम शिकोवचें पडलें. 7वो दीस म्हाजो. 6 दीस तूं कितें कर, तुका मेहनत करून पोट भरूंक जाय न्हू. सो 6 दीस म्हाजे, 7वो दीस 7वो दीस म्हाजो आनी 6 दीस हांव तें काम करता. सो 7वो दीस अजूनय इंडिकेट करतालो की आमकां देवाची गरज न्हू, देवाचेर डिपेंड रावपाची गरज. तशेंच देवान म्हटलें 7व्या दिसा तुमी काम करची ना, 7व्या वर्सा तुमी काम करची ना. आनी जे वर्स ते काम करची ना तेन्ना देव तांकां आदल्याच वर्सा आदल्या दिसा सगळें तांकां 7व्या दिसाचे 7व्या वर्साचेर तांकां पीक दितालो. प्रेज गॉड. सो हितून कितें दाखयताले जेजू येयसर की आमी आजुनूय 7व्या दिसाक रावल्या म्हणून 7व्या दिसा देवाक इंडिकेट करता. फर्स्ट म्हटल्यार देवा कडल्यान कितें जाय म्हटल्यार म्हाका विश्राम जाय. आमी सगळे करूं सोदता पूण विश्राम विसरता. विश्राम एकदां आमी कामांत देवाच्या कामांत इतले बिजी जाता की विश्राम म्हणल्यार खबर ना. प्रेज गॉड. आमी जो प्रॉमिस देवाची उडास येता तो ते प्रॉमिस म्हाका विश्राम दिता. मागीर कोणा कडेन कितें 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 जालें पण देव कितें म्हणटा एका शेणोर एका मोग दी एका बेसांव दी. आतां उडास जाता की ना. आतां जे तूंय तापलेलें आतां तूं थंड जाता की ना, विश्रामाच्या जाग्यार येता की ना. आनी जेन्ना विश्रामाच्या जाग्यार येता आतां देव जें कितें उलयता पळय तें आयकून घेता. म्हणून फुडल्या मनशाक जे आमी राग येयलो तो राग आतां वयता मोग येता. प्रेज गॉड. म्हणून ह्या विश्रामाचो दीस आपण विश्राम म्हणटा पळय चड गरजेचें. कित्याक विश्राम दाखोवन दिता की आमकां देवाच्या उतरा प्रमाणे चल्ल्यारूच विश्राम आसतलो. आनी ह्या विश्राम आहा म्हटल्यार म्हाका कांयच उरना. आय एम लिविंग इन अ कंप्लीट वर्ल्ड, नॉट इन अ इनकम्प्लीट वर्ल्ड. अजूनय आमी इनकम्प्लीट खंय धांवता ते चड पयशे म्हजे कांय ना हें तें करून आमी सारके घुसपाक गोंदळ केले आमचे. प्रेज गॉड. हालेलुया. सो म्हणून तो विश्राम म्हणटा तो इतलो गरजेचें आसून पासून तो विश्रामाचो व्हॅल्यू ना, पयशाचो व्हॅल्यू.
पयशे मेळोन जाल्यार म्हाका विश्राम मेळटलो म्हणून सांगता. पूण जे कोणाक पयशे मेळना ताका विचार ताका विश्राम आला. प्रेज गॉड. हालेलुया. जितले पयशे येता आनीक दिसता म्हाका जाय खंय, कित्याक विश्राम ना जाल्यार आनीक जाय खंय दिसता, पावना. आहात तें उणें दिसता, आनीक जाय वास वाडटा, आस वाडटा. लास्टाक आनीक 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 करून आहा तितलें तें चललें. प्रेज गॉड. हालेलुया. सो हांगासर कितें दाखयता, 7व्या दिसाचे आजून पासून हिब्रूज 4:9 and 10 दाखयता की देवान काम सोंपयल्या उपरांत रेस्ट केला. सो देवान काम सोंपयलें. आतां जेजून कितें केलां, इनकम्प्लीट जालें मनशा उरलें. जे काम देवान सोंपयलें तें इनकम्प्लीट उरलें. कित्याक आदामान एवेक लागून. ओरिजिनल देवाचें प्लॅन कितें, आदामान आनी एवेन हे संवसार चलोवपाक, म्हणजे मनशाच्या भुरग्यांनी संवसार चलोवंक जाय, वय की ना. पण हांगासर देवसार चलोवंक लागलो संवसार, आनी आमी देवसार सांगता पळय त्याच भाशेन चलोवंक जाय. प्रेज गॉड. आनी आजुनूय तो आमकां डिस्ट्रॅक्ट करता, आजुनूय तो आमकां नाटकांनी आमकां फटयता, आजुनूय फटयता. विश्राम खंय आसता, आमकां उसावण कित्याक करता, आमकां फ्रस्ट्रेशन कित्याक जाता, आमी डिप्रेशनान कित्याक पावता, आमी चिंतान कित्याक पडटा, आमी वारी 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 करून आमी जियेता. प्रेज गॉड. कित्याक आमचें टेन्शन म्हणटा पळय उतरारूच ना, आनी विश्राम करता. आहा जाल्यार थोडोच वेळ मागीर पावलो आनी म्हणटा. एग्जाम्पल आमी कितें शिकयता, कंटिन्युटी देव तें सांगता ते पातोक रावता, कंटिन्युअसली पासयेसान रेस्ट राव करता. चुकलाय न्हू, देव तुका पनिशमेंट करूंक ना. वी आर स्टील इन द ग्रेस. चुकला जाल्यार उबो रावलो पडटलो. म्हणून तूं कितें तेका वचोन तेका तुजें राग दुसऱ्याचेर काडटलो, तुजें फ्रस्ट्रेशन दुसऱ्याचेर काडटलो. विश्राम, आजून तुका विश्राम आसा न्हू. God still loves you. Even though you are a sinner, He loves you. Even though you are in a panic mode, He loves you. You are the sick. कितें ते त्रास आहा पळय, थंय पासून देव तुका मोग करता. God's love is there for you. देवान तुका सोडूंक ना. इवन तूं आमी वायटान सारकें चिकलान पडलेली तरी देव आमचो मोग केला. प्रेज गॉड. सो आमी कितें दिसता, आमी वायट केल्या उपरांत देव म्हाजो मोग करता काय म्हणून, आनी रेस्टलेस जाता. We feel guilty and we cannot forgive ourselves. दुसऱ्यान सोडून दी. स्वताकूच आमी बोगसून करूंक जाय. प्रेज गॉड. हालेलुया. आमी बोगसूपाक पासून आमकां जायना स्वताक आनी दुसऱ्याक पासून. If you are not in a rest. Praise God. आणि फर्स्ट जेन्ना by grace through faith we are saved म्हणटा. ओके, आम्ही स्क्रिप्चर म्हणटा. ओके, I am using my faith. Grace supposed to bring the manifestation. म्हणजे कृपे उद्देशी भावार्थ, आमचो भावार्थ घेवन कृपे उद्देशीन आमकां मॅनिफेस्टेशन आमचे जे कितें जाय पळय तें मेळोंक जाता, घडोवंक जाता, घडून हाडूं येता. पण इन दॅट मुवमेंट, ओके, ते उलयल्या उपरांत एम आय इन रेस्ट, हांव विश्रामाच्या पोजिशनार आसा ओ हांव आजुनूय उसावण आसा. इफ आय एम नॉट एट रेस्ट, आफ्टर दॅट आय कॅन लूज my manifestation. Only if I am in rest, then only I can enjoy the manifestation. There is a time. आता बघ, जेसून फिग ट्री सांगले न्हू, या फुडें तुजी कोण फळां खावची ना म्हणून, ते शिराप जालें तेका झाडाक आसून पासून कांय फायद्याचो ना. कितले सांगल्यान गेलो ते शिराप. आनी जेसून हे करूंक ना, कित्याक पडोंक ना काय म्हणून, कित्याक हे जावंक ना काय ताका हुस्को ना. मॅनिफेस्टेशन दिसती पडोंक ना. इट इज एनी मॅनिफेस्टेशन. आनी तें मॅनिफेस्टेशन ते सकाळीं पळयलें, पण बिटवीन दॅट देर वॉज अ टायम न्हू. जेजू कडेन कितें घडटा की ना,
आता उलयल्या तेन्ना काय बरोवंक ना, काय दिसवना घडल्या कितें म्हणून. बट इन दॅट बिटवीन टायम मॅनिफेस्टेशन अँड यू सेट टायम तूं विश्रामान आसा काय ना. ओ फॅन कुशी काडल्या म्हणून फॅना कडेन दोळो पावलो. सी हियर ओनली हाव म्हणजे आमी कितले इजी टार्गेट आहा तें संवसाराचें. सच इजी टार्गेट. म्हाका दुसरे वस्तू चड गरजेचे दिसता उतराकी. थोडो वेळ आसा उतराक बरो हांव सारको लावता, पण थोडो स्लो पंचर जाता. रेस्ट म्हणटा तें वयता. आनी दॅट्स वाय सेटन गेट सक्सेसफूल. आमी सांगलेली प्रॉमिसीस, आमी उलयली प्रॉमिसीस आमकां मेळना, बिकॉज वी डोंट कम इन अ प्लेस कॉल्ड रेस्ट. प्रेज गॉड. Hallelujah. Okay, yeah, we don't have time. We'll praise God. Thank you, Jesus. I will continue going. We'll learn more and more. See that we understand जाऊया. आमकां जे कितें जाय हे संवसारान, ओके, देवान कित्याक घडयल्या अशें न्हू की घडूंक ना, घडून दवरल्या. वय थोडो वेळ आमी देवाक पयस जाल्ली, पूण जेजू वरवीं अनेकदा जेजू सगळें सोंपयला खुर्साचेर. आतां आमकां कांयच अशें ना जें मेळोवंक शकना. आतां कांयच अशें ना कितें इनकम्प्लीट आसा. वी आर लिविंग अगेन इन अ कंप्लीट वर्ल्ड. ओनली माय ओनली I should come to a place called rest. Who gives me rest? The completion of the work of God. God has completed, rested. Now Jesus has completed. I need to rest in the complete work of Jesus. Not my complete work. We'll learn this more and more deeper so that we can understand. Praise God.